नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। जायका लांच केशीत चर्चिल जेलीतूच हायकोर्टान न्हयकारलो जामीन। क्रायम ब्रांच 23 सप्टेंबर मेरेन आरोपपत्र घालपाची शक्यताय। बेहिशेबी मालमत्तेचे चौकशेक सुरवात। ऊसाक सपोर्ट प्राइस मेळूंक नाशिल्ल्यान ऊसकारांनी धारबांदोड्या आडयलो हायवे। चवथी उपरांत देणी क्लियर करपाचे मुख्यमंत्र्याचे उतर। आंदोलन तात्पुरते फाटी। आरटीओ उपसंचालक विश्राम गोयेकारांचे हणजुणचे घराचेर विजिलन्साची धाड। लांची सयत धरिल्लो आरटीओ पिवन दामून घेतिल्ली दोगा अधिकाऱ्यांची नावां गोयेकारच आडगलो। सेजाच्या वेदांताच्या दिवचल प्लांटाचेर मायनिंगाचे काम सुरू। चीन, जपान, कोरियाक निर्गतीचे परत यत्न। कोडले फाटोफाट दिवचल सेजाची दुसरी मायन जाता सुरू। वागातोर दर्यादेग वाठारांतले बेकायदेशीर शेक आनी कॉटेजी उडयल्यो मोडून उपजिल्लोधिकारी आनी सीआरझेड अधिकाऱ्यांची कारवाय। 16 शेकांचेर बुलडोजर। खबरो विस्तारान। जायका लांच केशीत हायकोर्टान आदलो पीडब्ल्यूडी मंत्री चर्चिलाक जामीन न्हयकारलो। ह्या केशीत क्रायम ब्रांच 23 सप्टेंबर मेरेन आरोपपत्र घालतली। दिल्ल्या वेळा भितर क्रायम ब्रांचीन आरोपपत्र घालेना म्हूण आरोपीक जामीन मेळचो न्हय म्हूण 60 दिसां भितर आरोपपत्र घालपाचो क्रायम ब्रांचीचो प्लॅन। दुसरे वटेन दिगंबराच्या अटकपूर्व जामिनाक दिल्ले आव्हान याचिकेचेर क्रायम ब्रांचीन हायकोर्टा मुखार आर्ग्युमेंट घालें। जायका लाच केशीन आदलो पीडब्ल्यूडी मंत्री चर्चिल जेलीतूच उरपाचो। चर्चिलान घाल्लो जामीन अर्ज हायकोर्टान भायर मारलो। हायकोर्टाची निरीक्षणां। चर्चिलान लाच घेतिल्ली म्हूण प्रथमदर्शनी दिसता। चर्चिल दिगंबरान सुमार 6 कोटींची लाच घेतिल्ली म्हूण प्रथमदर्शनी पुरावे आसात म्हूण खासा कोर्टाचें निरीक्षण। दिगंबर कामतीक तंत्रीक कारणाक लागून मेळ्ळो अटकपूर्व जामीन। तंत्रीक कारण चर्चिलाक लागू जावचें ना। जामीन दिवपाक फक्त समान न्याय लागू जायना। चर्चिल वजनदार राजकारणी। चर्चिलाक जामिनाचेर सोडल्यार तो प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्षपणान चौकशेन मेतेर जावंक शकता। तपास म्हत्वाच्या टप्प्याचेर आसा। They mainly challenge on the ground of parity, which I pointed out to court that there is no parity or similarity between the two cases of Churchill and the Chief Minister. So that's why court has upheld that there is a difference between the two cases, and that's why the ground of parity was rejected. दुसरे वटेन जायका लाच केशीन आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीच्या अटकपूर्व जामिना आड क्रायम ब्रांचीन हायकोर्टान आर्ग्युमेंट घालो। पणजेच्या खासा कोर्टान दिगंबराक अटकपूर्व जामीन दिल्लो। क्रायम ब्रांचीन घाल्ले आर्ग्युमेंट अशें: लाच घेवपाचे कारस्थान दिगंबर कामतीन रचले। जायका विशीं जाल्ल्या बसकांनी दिगंबर सुरवातीक सावन आसतालो। दिगंबर मुख्यमंत्री आशिल्ल्यान प्रकल्पा विशीं ताका सगळी म्हायती आशिल्ली। ताच्या मान्यताये उपरांत जायका विशीं समिती नेमिल्ली। तपास अधिकाऱ्यान चौकशी केल्ली तेन्ना दिगंबर फट उलयल्लो। जायकाची गायब फायल लाच रक्कम दिगंबरा कडल्यान जप्त करपाची आसा। We got the bail on the ground of section 41 and 41A is totally misplaced by the special judge, whereas because section 41 does not apply because we have not arrested, but we have called him for interrogation, and further we are 41A also does not apply because we have not made up our mind to arrest. दिगंबर कामतीचो आदोगाद 21 सप्टेंबराक आर्ग्युमेंट घालतलो। ह्या केशीन क्रायम ब्रांच 16 दिसां भितर आरोपपत्र घालतले म्हूण सरकारी वकिलान हायकोर्टाक सांगला। 23 सप्टेंबराक क्रायम ब्रांच चार्जशीट घालपाची शक्यताय आसा। तशें जाल्यार आरोपपत्र घालूंक ना म्हूण कादयेन आशिल्ले आरोपी चर्चिल आलेमांव आनी आनंद वाचासुंदराक जामीन मेळचो ना। So if we do not file the charge sheet within 60 days, then the person who are in custody will automatically get a default bail. So that's why we are proposing to file interim charge sheet. So because we have not yet completed the rest of the, but major of the things we are according to the investigation, we have completed the investigation and we have sufficient material to implicate them. बेहिशोबी मालमत्ता केशीन दिगंबर आनी चर्चिलाच्यो नाडयो आवळोवपाची क्रायम ब्रांचीन तयारी केल्या।
दिगंबराचो मेवणो पिंकी लवंदे आनी चर्चिलाचो सल्लागार दयेश नायका कडल्यान जप्त केल्ले डॉक्युमेंट क्रायम ब्रांच तपासता. पिंकी लवंदे आनी दयेश नायकाची सोमारा क्रायम ब्रांचीन आपोवन चौकशी केली. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. ऊसाचे आधारभूत मोलावयल्यान धार बांदोड्या ऊस शेतकारांनी वरभर हायवे आडयलो. सरकारान ऊसाची लागवड वाडची म्हूण टनाक 1200 रुपयाचो सपोर्ट प्रेस दिवपाचें उतर दिल्लें. चवथ लागीं पावली तरी हो पयसो मेळना म्हूण शेतकार चळावल्यात. सरकारान कृशी कार्ड सक्ती केल्ल्यान शेतकार तिडकल्यात. शेतकारांक उपजिल्लोधिकाऱ्यान चर्चेक आपयले. 25 सप्टेंबर मेरेन कृशी कार्ड नाशिल्ल्या ऊसकारांकूय सपोर्ट प्रेस दितले अशें खंय आतां मुख्यमंत्री पार्सेकारान सांगलां म्हूण आंदोलन तात्पुरतें फाटीं घेतलां. ऊसाच्या आधारभूत मोलाचे पैसे हातार पडनात म्हूण चाळवल्ल्या ऊस लावपी शेतकारांनी निमणे 500 गेल्ल्यान धारबांदोड्या हायवे आडावन धरलो. हायवे आडायल्ल्यान येरादारीक मात बरोच त्रास जालो. वरभर गाडयांच्यो लायनी लागल्यो. फॅक्टरीन थारायल्लो प्रेस दिलो मात सरकारान आधारभूत मोल दिले ना म्हूण शेतकारांचो बोवाळ. शेतकार म्हणटात चवथ तोंडार पावली. कृशी कार्ड ना म्हूण तांकां सरकार सपोर्ट प्रायस दिना. सरकारी वा दुसऱ्यांच्या मालकीर जमनीर ऊस लावप्यांक कृशी कार्डा शिवाय सरकारान बेगोबेग सपोर्ट प्रायस दिवन उपाय काडचो म्हूण उस्कार मागतात. जे 1200 रुपया दिल्ले आसा ते फॅक्टरीन सगळे दिल्ले आसा, सगळ्या शेतकऱ्यांनी दिल्ले आसा. हे जे 1200 रुपया आसा ते उरल्या तेंचे कितें कृषी कार्ड म्हणून कितें पळय जे अप्लाय केला तेका लागून उरल्या म्हणटा ते थोड्यांचे ना म्हणटा. आमी अशें म्हणटा जे आमी 30-40 वर्सां ऊस लायता तेन्ना कृषी कार्डूय नासलें आनी काय नासलें. हे सरकारान आमचेर एक लादला असो आमी हे करता. कित्याक आमकां ते दिता म्हणून हे केल्लें आसा आनी ते म्हणटा कितें कृषी कार्ड ना जाल्यार तुमी ऊस लावपाचो ना अशी आमकां उतरां मेळिल्लीं आसा. म्हणजे एके वटेन सरकार म्हणटा ऊस वाडया आमी तुमकां सपोर्ट करता, एके वटेन म्हणटा कृषी कार्ड ना जाल्यार तुमी ऊस लावं नाका. उपजिल्लोधिकाऱ्यान शेतकारांची बसका घेतिल्ल्यान शेतकारांनी रस्तो मेकळो केलो. मात आंदोलन तात्पुरते फाटीं घेतला. कृषी कार्ड जोपर्यंत करिना तोपर्यंत सपोर्ट प्रायस मेळना. आता कृषी कार्ड करता सारकें जाय, भाटकारा कडल्यान एनओसी घेवपाक जाय, सरकारा कडल्यान एनओसी घेवपाक जाय, कमुदा कडल्यान एनओसी घेवपाक जाय आनी ही जर मेळना सारकें जायत जाल्यार त्या शेतकारांक सपोर्ट प्रायस मेळपाचो ना. म्हणजे हे सरकारान जें धोरण अवलंबलां हें शेतकऱ्यांचे अगेन्स्ट. हेजे पयलीं 30-35 वर्सां जे पळय संजीवनी सपोर्ट प्रायस दिताली आनी सरकार दितालो हें कांयच विचारिनाशिल्लें. कृषी कार्ड विचारनाशिल्लें, कांयच विचारना. सिंपल स्टेटमेंट धाडल्या उपरांत आमकां पैसे जे आसा ते शेतकऱ्यांक मेळटाले. मागीर हें कृषी कार्ड कित्याक? आज अशी परिस्थिती आसा तेणी चवथ कशी भशेन सेलिब्रेट करची हो मोठो इश्यू आसा. तेन्ना हांव सरकाराक डिमांड करतां 2 दीस उरल्याय जातिल्ले बेगीन मंगळार आनी बुधवाराक तेंचे अकाउंटाचेर 1200 घालचे. इतले मजगतीं कृशी कार्ड नाशिल्ल्या शेतकारांक 25 सप्टेंबर मेरेन सबसिडी आनी सपोर्ट प्रायस दिवपाचें उतर मुख्यमंत्री पार्सेकारान दिलां. प्रुडंटा खातीर धारबांदोडेच्यान रिपोर्टर विवेक प्रभू. आरटीओ उपसंचालक विश्राम गोयेकाराच्या हणजूणच्या घराचेर विजिलन्साच्या एसीबीन धाड घाली. कांय दिसा फाटीं आरटीओतले मुखेल कचेरेंतलो पिवन दामूक 1 लाखाचे लांच रकमे सयत रंगे हात धरले उपरांत गोयेकार ते केशीत अडकला. दामून एसीबी मुखार दोगां उंचेल्या आरटीओ अधिकाऱ्याचें नांव घेतलां. तातूंतलो एकलो हो गोयेकार. विजिलन्स गोयेकाराच्या आरटीओतले वेव्हार आनी मालमत्तेची चवकशी करता. मात दोगां उंचेल्या अधिकाऱ्यांतले फक्त गोवेकाराचेरच कारवाय जाता म्हूण आरटीओत सध्या चर्चेचो विशय जाला. घेवया एक विराम.